जी गरजे वस्त आसली जर खंयच ह्या एरियेन ना टॉयलेटीची आनी ती वेवस्था शुभमान केल्ली आहा तिका बरें कामाचेर टिका चड जाता शुभमाची टिका जातलीच पूण काम बरें केलें तें कोण म्हणचे ना काम बरें करता ताका वयर देव पळयता तेन्ना शुभमाक हांव शुभेच्छा दिता शुभमान अशेंच फुडें काम करता अशें शुभमाक कसलीच भंय ना आमी राजकारणांत आसत अगर नसत आमी राजकारण म्हूण आमी शुभमान हें केलें ना एक शुभमान आपलें कर्तव्य ताका दिसलें की ह्या भागांत खरी टॉयलेटीची गरज आहा ह्या हितून कसलें फंक्शन जालें जाल्यार लेडीज हांव कोणाक जेंट्स खंय वचूंक शकता पण लेडीज खंय वचूंक शकना असली एक अत्यंत गरजेची वस्त आज शुभमान हिंग तयार केल्ली आसा वर्सांची ही आमची गरज जी ह्या ग्रावंडाचेर आमी बुकींग दिताय पूण आमचे कडेन टॉयलेट फॅसिलिटी नासली आनी नेमकें हेंच तकल्यांत घेवन शुभम बाबान आनीक रवी चॅरिटेबल ट्रस्टाचे हे सगळे पदाधिकारी आसा तांणी काणकोणाक खूब उदरगतीची कामां केला ताचे बरोबर ही एक गरज म्हणून तेणी आमकां एक प्रपोजल आमचे मुखार मांडलें आनीक मिनिस्टर लेवलाचेर सुद्दां तेमी सांगलें तें आनी आमी एक्सेप्ट केलें की आमी खरें तर एक APO म्हणून हांव काणकोणचो शुभम कुमारपंत आनी ताचे फुल्ल टिमीचे काळजांतल्यान तांकां देव बरो कर म्हणटा की ही गरज आमची आसली ती आमी पुरी केला आनी मुखार बुकींग दिता आसतना आमकां ताट मानेन कोणाकूय बुकींग दिवंक मेळटलें की आमचे कडेन आयज ही वॉशरूम फॅसिलिटी आसा म्हण आयज पळोवपाक गेल्यार तळपण आमकां येयलो आतां तळपण म्हणपाक तळपण ग्रावंडार इतलो व्हडलो ग्रावंड बांदला पूण थंय टॉयलेट ना पूण अशी बारीक तरी एक स्पोर्ट्समॅन म्हणटा स्पोर्ट्समॅन जावं एक खंय जाता इतलें फंक्शन जाता एक बारीक फॅसिलिटी मेळटा आमचो इतलोच उद्देश आहा आमकां काणकोणकाराक एक बरी फॅसिलिटी मेळची आमचो काणकोणकार खंयच फाटीं पडचो न्हू हांव कित्याक फाटीं पडचो न्हू म्हणटा कित्याक आयज उलोवप व्हडलें जाता पूण ज्यो बारीक बारीक हितून लक्ष घालप कमी जाता म्हणजे ह्या अर्थान आमी एक काणकोणकार आनी एक हांव ह्या काणकोणाक जल्म घेतलो म्हूण म्हाजें इतलें कर्तव्य म्हूण मानता की हांव सगळ्याक आमी जेन्ना काम करता आमचो एक गांव वा आमचो भाव ह्या भावार्थान काम करता आनी आमी एक राजकारण जशें सरपंचान म्हणल्यार आमी सगळ्या गोश्टी राजकारण हाडना फक्त करता एक तुगेलें एक आउट ऑफ गुडवील म्हणटा पळय आमी फक्त काम करपाक येयला राजकारणाचो टायमार राजकारण करया आनी एक उरला थोडीं वर्सां करया मागीर राजकारण हांव ऑनरेबल मिनिस्टराक देव बरो कर म्हणटा की आमचे एक फोनाक आनी एक उल्याक तेणी आमकां हें करपाक परमिशन दिली आनी सर APOक हांव देव बरो कर म्हणटा की तुमी आमकां परमिशन दिलें म्हणून आमी करूंक शकलें आनी खंय समज आमची गरज तुमकां दिसता जाल्यार आमकां तुमी अशेंच उल मारा आमी तुमचे ह्या गरजेक आमचो हातभार लायतलेच आमी सरपंची आहा आमची गांवाक एक टीम आहा त्या सरपंच आमच्या टिमीक आहा म्हणटकीर आमकां अशी खंयच कमी पडची ना तुमी समज उल मारलो तुमचे वर आमी आसतले